सुरवात हांगासून तुमकां आज दिसता खंय पर्यंत महाभारत आमचे चलतले न्हू ते पळया तुमी आनी सगळे हे चिंबलाच्या लोकांक जर तुमचे जशें की आमच्या बाबान सांगल्या भावानी तुमचें अस्तित्व तर तुमकां दवरूंक जाय आमी कितें आसा गोंयकार ते दवरूंक जाय तुमचे कडेन उतर हे जाल्यार तुमी हांगा फाल्यांच्यान येवन ह्या पंचायतीच्या फुडल्यान बसात हांव इतलेंच मागता लोकां कडेन हांवें पयलीं तुमकां आपयल्लें तेन्ना तुमी गोंयभर लोक येवन थंय तुमची मॅज्युरिटी दाखयल्ली हेंकां आतां एक मागता आमी आयज 10-11 दीस जाली उपास करून हे भुरगे आहा आनी तेंच्या सांगाताक हांव आहा पूण हो सरपंच देव बाबो मारले पासून तो आयकोंक येना हांव नको तांकां आयकोंक येता काय ना येता पळय ती पूण आमी ताका बाबा तूं यो म्हणून कितको ताका साद मारलो तुका कोण कांयच करिना आमी आसतना तूं भियेनाका तूं यो म्हणून कित्याक पावूंक ना आमच्या खातीर आयज तर हो सरपंच तर पावना गांवच्या लोकांक तर पळयना जाल्यार केन्ना पळयतलो आमकां मारून घेवपाक लागला म्हणून म्हाका खबर ना हो कितें करून चिंता हांव एकूच ताका मागता ही पंचायतीन आमी बसवले आहा पंचायतीन तर तेणी येवचो म्हणून आनी पंचायतीन तर येयले आनी तो चिंबोरचो लोक उगी कोणूच रावपाचो ना सगळे उठतले आनी पळय कितें जातलें तें तूं चिंत आनी पळय अदीक बरो तूं आतांच येयल्लो बरो आनी आमकां जाप दिल्ली कितें पळयतें वायट करपाचें आमकां ना तुका मारपाचें ना तुजेर घेरो घालपाचें ना फक्त तुजें उतर जाय तूं कितें चिंतलां पळय तें आनी आमचें कितें करूंक सोदता पळय तें हें तुकोडें हांव मागतां विनोती करून आमची तोंडां बिश्टच वाजोवपाक लायनाका कित्याक आमकां वाजोवपाक तांकच ना म्हणून तुमचे कडेन मागतां हे भुरग्यांच्या हाडल्या मातली बायल पासून हांव लडटां आमच्या तळ्याच्या उदकाक लागून उदक ना जाल्यार आमचें जातलें कितें पळयती आमच्या फुड्या भुरबाळाचें लायफ आहा आमी आतां हाले आजूय नासली मरण काळार जातली तुमी हें करून तूं कितें चिंता पळय आनी तूं आमकां सांग येवकाऱ्याक जाल्यार तुका व्हडलो इनाम आनी व्हडलो तुका वालोर आसतलो थिंगा आमच्या मदें तर येयलो जाल्यार तुजो आयचो लेवेन डे आणि 10 दीस आमचे अजय आणि चिंबलाचे लोक ही सगळे माय मागीर तुमकां दिसता तितके वयर बसले हेजे कडेन जो जे जाग्यार जो प्रोजेक्ट येता त्या जाग्यार बसले व्हडली मिटींग जाली कितकीशे लोक येयले चिंबलाचे लोकांक मेजॉरिटी दाखोवपाची चॅलेंज केल्ली ती चॅलेंज एक्सेप्ट करून चिंबलाचे लोक येयले बायलां धाकटी भुरगीं सगळीं जाणां येयली बसली पूण खबर ना हो सरपंच जशें मायन म्हणलो कोणाक भिता तो तिणें तिका बरे भशेन सांगलें सरपंचाक मायन सांगलें की तुजी जी बाळबुद्धी आसा तितूनच्यान तूं मातसो व्हडलो जा आनी यो आनी आमकां मेळ तुका कांयच करना म्हणून घेराव घालना जावं तुका कांय विचार हें करना म्हणून कांय करना म्हण तुका तूं सेफ आसा म्हणून कित्याक हे गांवचे लोक आसा ते तुजेच सरपंच म्हणल्यार पयलीं गांवचो मागीर खंयच्याय सरकाराचो जावं खंयच्याय पार्टीचो आयज मे बी तो बीजेपीचो पार्टीच्या अंडर आसतलो फाल्यां सकाळीं ती पार्टी खंय आसतली ते MLA आनी सगळें तुका खबर आसा तुका पयर मिटींग जर तुवें पळोवना जाल्यार मुद्दम पळोवची आनी येवन हे लोकांची तुवें भेट दिवची आनी एक सांगपाक सोदता की जो फुडें तुमकां हें मेळटलो जातलो हेजो पळय कालचो तुमी प्रोटेस्ट पळयल्लो आसतलो करमळीचो जो प्रोटेस्ट आर्जीन लीड केल्लो तो प्रोटेस्ट तुमी पळयलो आसतलो कितें जालो तो
आणि फुडें हे जर इतको हायप तेन्ना तुमकां पळोवचो पडटलो. हे जर सामको जर असो हायप जालो वाटेर तुमकां पळोवचो पडटलो आणि तुमचे कडेन ते हँडल करपा जावचें ना. म्हणून सांगता की तूं येवन मेळ हांगा पंचायतीच्या दारान बसले आयज येवन. थोडे वयरूय आसा, थोडे आमी हांगाय बसल्या पंचायतीच्या दारान बसले. तुमची ड्युटी जाता की हांगा येवन तुवें विचारपाचें. भितलो जाल्यार तुवें एक्चुली कंटेस्टूच करपा जायना. जर तुका लोकांचो हे 10-12 लोक बसले हांगा तेंचो जर तुका भंय दिसता जाल्यार कंटेस्टूच करपा जायना आशिल्लें. सिंपल तेंचे कडेन येवन मेळ तेंकां, कित्याक हे लोक तुजे ज्युरिस्ट्रिक्शना पडटा ते लागून तूं येवन हांगा मेळचो, जेणे करून आयज जाणटी भुरगीं जीं बसल्या तेंकांय बरें दिसतलें आनी तुकाय माफ करपाक ती फाटीं फुडें पळोवचें ना. म्हणून हांव मागता तूं येवन मेळचो, नाल्यार तुका हांगा धांवचो पडटलो. तेवूय मात तुका सांगता, कित्याक अजून जो लेवल घेवपा जाय तो अजून आमी घेवना. पयलींची मिटींग जाल्या आनी मागीर सांगलां अजयान की कशे तरेन तो प्रोटेस्ट जो वाडत रावतलो. मागीर लोकूय आमचे खूब कडल्यान येतले, वेगवेगळ्या जाग्यांच्यान लोक येतले, अशें करून ते जातले सगळे. आनी ते लागून तुका सांगता की तूं जो प्रेशर मागीर येतलो तो आतांच तूं जर नॉर्मलायज करपाक जाय जाल्यार येवन मेळचो आनी लोकां कडेन उलोवचें. कित्याक तिणें सांगलें, मायन जशें सांगलें, तुका लोक कांय करपाना, कित्याक तूं तेंचो पूत आनी तूं येवन मेळ तेंकां. आनी हो प्रोजेक्ट कसोय भशेन आमी हे घातले शिवाय हांगा उगी रावचे ना. देव बरें. सोडचे ना रे, सोडचे ना. इतलो बोवाड जालो, इतलो हंगर स्ट्रायक जालो, इतली हे महासभा जाली, तरी आसतना जी शिरेंतली वॉर्ड मेंबर आहा तिणे अजून एक स्पीच दिवंक ना, काय उलोवंक ना त्या बाबतीन. तूं शिकलेली मनीस, आयज तुका लोकांनी विश्वास दवरला, तूं आपलो गांव वाचयतलो म्हणून. आयज शिरेंत वरूच दोंगरार जो युनिटी मॉल प्रोजेक्ट येता ताजो इफेक्ट कितें आहा तो तूं जाणा. तरी आसतना तूं ओग्गी आसा. फाल्यां गांवांक तूं गांवकार तुका क्वेश्चन करतली. जेन्ना युनिटी मॉल येता तेन्ना तूं कितें करताली, कितें म्हणून सांगतली. आयज तुवें भायर सरोन आयज लोकां वांगडा आसपाक जाय आसली. ती महासभा जी आसली ती अटेंड करपाक जाय आसली. दोन क्वेश्चन विचारपाक जाय आसले सरपंचाक की फाल्यां आपूण लोकांक कितें आन्सर दितले जेन्ना युनिटी मॉल येता, कशाचो स्तंभ येता, तोय डिस्ट्रॉय जाता आनी तोयाक लागून आमच्यो बांयो डिस्ट्रॉय जाता. आयज तुका खबर ना, आयज तूं ओगी आसा आनी सरपंचाक दिसता की तूं सपोर्ट करता म्हणून तेका. आयज ताजो इफेक्ट जाणा तूं कितें जातलो तो. थोडे वयतले थंय ते भाजीपालो रोयता तो दोंगर वयतलो. ते आयज आत्मनिर्भर आहा, ती वयना वय बेकार उरतली. तिसरे तुजे फुडल्यान ते बांयो आसा ते पीठ दूशीत जातले. आनी जर एक म्हयनो नो येना जाल्यार तेन्ना कितें करतले. तेच उदक पिवचें पडटलें. मागीर दुयेंसां जाले जाल्यार कोणाक रिस्पॉन्सिबल धरतले तुमी. आयज तूं ओगी आसा म्हणून तो प्रोजेक्ट चालू आसा आनी हो सरपंच नासता. तुका तुजे कडेन मागता, तूं फाल्यांच्यान आमच्या वांगडा हांगा स्ट्रायकाक बस आनी ह्या महायुद्धाक सपोर्ट कर. कित्याक हो गांव आमचोच न्हू, गांव तुजोय. फाल्यां तुजीय भुरगीं ह्याच गांवांत आसतली. बेश्टे लोकांची श्राप घेयनाका. ताका लागून सांगता की तूं तरी लोकांच्या वांगडा राव आनी ह्या महायुद्धाक सपोर्ट कर आनी मेळोन आमी गांव वाचोवया. नाल्यार हे शिरेन जो वड आसा पळय तो सोंपोन वयतलो. देव बरें कर. आमकां नाका. युनिटी मॉल आमकां नाका. युनिटी मॉल.